मुरगोटा आमची तोडा उलासता सोय सोय सर्वेस्परा. सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. तुकाय दिवं. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाच्या भयणी भयणो, आमची मनां संतोसतात, आमची मनां उलासतात. जय जय सर्वेस्परा. आज आमच्या गोंयांत आमी बागयोंत जुजे वाजाची परब करता. आमचेच ह्या राज्यांत तो जल्मलो, ह्याच राज्यांत तो वाडलो, आमचेच भाशेन तो ह्या आमच्या गोंयांत भोंवलो आनी आज तो देवा बापा मुखार आसा. कित्याक ताणें ह्या देवाचे पोरजेची सेवा केली, मोग केलो. जेजूक तो परगटूंक आपल्या जिवितांतल्यान वावुरलो. आज ताची परब समोरमतना आमी ल्हान जावन ह्या जेजूक परगटूंक आमचे लागीं घडटा तो उपाय आमी घेवंक ह्या आयच्या परबे दिसा आमकां जण एकल्याक बापाची कृपा मागुया. पातकी म्हूण ओळखून घेवन आमच्या पातकांचें बोगसणें मागुया. सगलीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पोदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुनी हांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. हे पासत पातकियोत सदांच आंकवार मारयेक, सगल्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनीत करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकडूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमया काकडूत कर. सोमया काकलोत कर. क्रिस्ता काकडूत कर. क्रिस्ता काकलोत कर. सोमया काकडूत कर. सोमया काकलोत कर. Mój Dewa, utsorgiani shanti, tacia ishta sonsari. Sorvespora Deva, surgicharaya, surpudvedar Deva, Deva Papa, ami tuka namaskar kurtam. Ami tuka dinvastam. Tuja dur vojbova pasom. Ami tuka vakantam. Mój Deva, utsorgiani shanti, tacia ishta sonsari. Somia Jesu Christa, Papacia encleas puta. Somia Deva, Deva cesce, tu sonsarace, apratai, amci Bapacia uzwiat poslaj, amce magne ajkunge. Mój Mahadeva, utsorgiani shanti, tacia ishta sonsari.
कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेची सुख्रिस्ता एकच तू पवित्र एकच तू ईश्वर एकच तू परमेश्वर महिमा देवा उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्ट संसारी प्रार्थुया. हे वेळार आमची मागणी आमच्यो गरजो बापाक उबारुया. अदीक करून मागुया ह्याच भाग्यवंताचे मजतीन ह्या संवसारांतली पिडा ही नपयत जावंक. ह्या आयच्या मिसांत आमी बापाक उबारता. आयच्या दिसा वाडदीस मनयतल्या बेबी इल्ल्याना कुथिनो ताचेर आनी ताच्या आवय बापायचेर आमी आशिर्वाद मागतना आयच्या दिसा आमची सोबार भाव भयणां वाडदीस मनयतात तांचेय पासत आमी मागता. नेल्सन वाज, मास्टर एडन फेर्नांडीस, पास्क्वेला पाशेको, ब्रायन देखुना. तेच परी आयच्या दिसा काजाराचो दीस मनयतल्या पासत आमी बापाक दिन वाचता. डॅनी आनी सेलिना देखुना, तेच परी आमावेल आनीक रोजी लॉरेन्स. आयच्या दिसा देवा बापाक दिन वाचूंक सोदता. एबनर आनी एल्झर पिंटो, तेच परी केजिया देकॉस्टा. बरी भलायकी आमी मागता डेक्लन देखुना हाका. हे वेळार आमी उबारता दर एक भाव भयणांची पिडेंत वळवळटा तांकां ह्याच देवा बापान तांचेर आशिर्वाद घालून ही तांची पिडा बरी करूंक आमी बापाक विनयता. मागता आमी जोकी पेरेरा ह्या आमच्या भावा पासत, टोनी पेरेरा ह्या आमच्या भावा पासत, सोकोरो ह्याय आमच्या भावाक आमी बरी भलायकी मागता. देवा, तुज्या याज्ञिका भाग्योन जुजे वाजाचे देखीन आनी मोणयारपणा वरवीं तुवें तुजे पवित्र सभेक आजयेच्या शिमापर्यान परजोडायली. तुज्या चाकरान देवाचें उतर परगोटलोले आनी सर्गीचे संस्कारांनी पोसलोले तुजे पोरजेचेर दिश्ट घाल. ताचे मजतीन आमचो भावार्थ ओदीक ओदीक वाडय आनी शुभ वर्तमानाचे विस्वाशी साक्षीदारां आमकां कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सांगाता पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेरेमियास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पराचें उतर म्हज्या कानार अशें सादलें. कुसव्यान तुका आकारचे आदीं हांवें तुका वळखलो. तूं जल्मचे आदीं हांवें तुका संस्कारलो. राष्ट्रां खातीर प्रवादी कसो हांवें तुका नेमला. हांवें म्हणलें, सर्वेस्परा पळय, हांव उलोवंक नकळो, हांव एक भुरगो. पूण सर्वेस्परान जबाब दिलो, हांव एक भुरगो अशें म्हणूं नाका. हांव तुका धाडटां तांचेशी वच आनी तुका सांगूंक लायता तितलें तांकां सांग. तांकां भिवूं नाका, कित्याक तुजी राखण करूंक तुजी सवें हांव आसां. उलयता तो सर्वेस्पर. तेन्ना सर्वेस्परान आपलो हात काडून
म्हज्या तोंडाक लायलो आनी म्हणलें, पळय, म्हजीं उतरां तुज्या तोंडांत हांव घालतां. देवाचें उतर हें. देवाचे वडप कर. आमचो जबाब गावून जातलो. सगल्या वर्सांक कळुया देवाची कौतिक विस्मिता. जबाब. सगल्या वर्सांक कळुया जबाब. सगल्या वर्सांक कळुया देवाची कौतिक विस्मिता. बागिवंत पावलून कोरीतकारांक बरयलोले पयले चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणींनो, शुभ वर्तमान पोरगोटचें काम म्हणल्यार म्हाका वडवीक न्हय. तो एक म्हाका कायदो. तें हांव पोरगोट करिना जाल्यार म्हजें कोट्टा. म्हजे कुशेन हें काम हांव करतां जाल्यार म्हाका मजुरी मेळ्ळी. पूण म्हजे कुशे विणें हो कारबार म्हजे आदीन केला जाल्यार म्हजी मजुरी खंय आसा? शुभ वर्तमान म्हाका दिता तें होक सोडून हांव तें फुकट पोरगोडटां, तातूंतूच म्हजी मजुरी आसा. सगल्या मनशां सोरी हांव स्वाधीन जावनूय सगल्यांक जोडून घेवचे खातीर हांव सगल्यांचो गुलाम जाला. ओस्कोतांक जोडून घेवंक ओस्कोतां बरोबर हांवूय ओस्कोत जालो. थोड्यांक पूण कशेय भाशेन तारोण जोडून घेवंक हांव सगल्यांक सोगोट जालो. शुभ वर्तमानांत म्हाका वांटो मेळूंक शुभ वर्तमाना खातीर हें सगलें हांव करतां. देवाचें उतोरें. देवाचे वडप कर.
जिविताची वाटेर आमकां घाल जेजू स्वतानी रस्तो तूं स्वताच्या रस्त्यार आमकां घाल Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लोका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. सोम्यान आनीक 72 जाणांक नेमले आनी आपूण वेचो आसलो त्या त्या नोगरांत आनी ते सुवातेर तांकां दोगांक आपणा फुडें धाडले. आनी ताणें तांकां म्हळें, पीक तर खूब पूण वावराडी थोडे. हे पासत पिकेच्या दोनया लागीं आपले लुवणे मोडणेक वावराडी धाड म्हूण मागात. वचात पूण लाणग्या मदें मेंढरे कशे हांव तुमकां धाडटा म्हूण चोत्राय दवरात. बोक्षे वो बुथी वो वाणो व्हरू नाकात आनी वाटेर कोणाकूच ओळखी नाकात. खंयच्याय घरांत तुमी भितर सरशात जाल्यार ह्या घराक शांती आसूं अशें पयलेंच म्हणात. शांती फावो आसलोलो मनीस थंय आसत जाल्यार तुमची शांती ताचेर देंवतली ना तर तुमचेशी परत येतली. एकाच घरांत रावून तांगेर आसा तें खायात आनी पियेयात. तर वावराड्याक आपलो मुशारो फावो घरांनी भोवूं नाकात. आनी खंयच्याय नोगरांत भितर सरशात आनी ती तुमकां येवकार दीत जाल्यार तुमकां वाडटा तें खायात. थंय आसतीत त्या वायटाकारांक बरी करात आनी देवाचें राज लागीं पावलां अशें सांगात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वखाणी तुका क्रिस्त. मोगाच्या भयणी भावनो, 1651 वर्सा 1651 ह्या वर्सा आब्रिलाच्या म्हयन्यान आब्रिलाचे 21वेर आमच्या गोंयांत बाणावले गांवांत एक पोरजोडीत नोकेत्र जल्मलें. आनी हें पोरजोडीत नोकेत्र एका आस्तीक घोराब्यांत जल्मलें. आनीक बागयोंत घोराब्याचें हें नोकेत्र उजवाडान पोरजोडलें. आनी हें पवित्र नोकेत्र आज आमी ताका संवसारभर पाचारतात. बागयोंत जुजे वास. मोगाच्या भयणी भावनो, ह्या बागयोता विशीं जरी तर आमी उलोवंक लागत, ताच्या जिविताचेर आमी जरी तर एक गोश्ट जरी तर सांगत, खऱ्यांनीच आमच्या कुडीची लॉंग उबी जाता. इतलो व्हड वो भाग्यवंत आपल्या जिवितांत ताणें ह्या जेजूचो मोग केलो आनी ह्या जेजूक तो एक व्हड काळजांतले कुशालकायेन परगटूंक वावुरलो. आमी ह्या दिसांनी सुमार 1 वर्स जालें ह्या कोरोना व्हायरस पिडेंत आमी वळवळटाव आनी आमचेर भिरांत आयिल्ली आसा. आज जरी तर इतली उदारगत जाल्या संवसारांत वखदांची आनीक हें तें, पूण त्या काळार ह्या 17व्या शेंकड्यांत कांयच असली उदारगत नासली. आनीक 1660 आनीक 7 वर्सां 1697 वर्साक ह्या वर्साक ह्या सेलों गांवांत श्रीलंकेंत वशाची पिडा आयली आनी राजा
आनी सगळे व्हड व्हड मनीस धांवून गेले दोंगरार रावूंक. हे वेळार ह्या भाग्यवंतान ह्या पिडेस्तांची सेवा केली. भुरगीं बाळां जाणटी नेणटी मरोन वेतालीं. ह्या मनशाक ताणें ल्हानशें हॉस्पिटल कशें थंयसर उबें केलें. आनीक तांचे मदें ताजे बरोबरचो आनी कारवाल म्हटलोलो, दोगूय जुजेवाज आनी कारवालो, ह्या दोगांयनी ह्या पिडेस्तांची सेवा केली. ही सेवा आयज आमकां असली सेवा दिसती पडना. आनी कसली सेवा काय? ह्या पिडेस्तांक तो वखद दितालो आनी इतलेंच न्हय, पेज वांट्टालो. आनीक जे पिडेस्त मरतात तांकां तो फोंड काडून पुरतालो. हांवें सुरवेकूच म्हटलेलें, आस्तीक घोराब्यान तो जल्मलो. इतलो तो व्हड मनीस आसून एक खालती काय ताणें आपणायली. मोगाच्या भयणी भावनो, आज आमच्या जिवितान भितर सरुया. आज आमी ही हे पिडेंत आमी आजून आसाव. आमचें मन कशें काय हे पिडे विशीं. आमी ह्या जुजेवाजा सारकी आमी जरी तर एकामेकाक पावल्या जाल्यार खऱ्यांनीच शाबासकी आमकां. आनी जरी तर आमी एकामेकाक आदार दिवंक ना, आमी एकामेकाक भायर आयल्या जाल्यार पयस केल्या जाल्यार दुबाविरीत हो भाग्योंत आमचो गोंयचो पूत आमकां आज उलो मारता. आज आमकां सांगूंक सोदता आमी एकामेकाक पावूंक. हांव म्हणूंक सोदिना की आमी पिडेस्तां फाटल्यान धांवचीं आमकां जाय, पूण सुरक्षा सांबाळून ह्या मनशान आपल्याचे पिडेची वो आपल्याचे भलायकेची पर्वा केली ना. आनीक हो मनीस भाग्योन जुजेवाज ह्या पिडेस्तांक इलाज दिवंक वावुरलो. मोगाच्या भयणी भावनो, जरी तर ह्या भाग्योता सारकें आमचें जिवीत आसा जाल्यार खऱ्यांनीच शाबासकी. ना तर आमच्या जिवितान आमी नदर मारूंक गरजेचें. हांव कशे भाशेन मिसियोनार जावंक शकता काय? भाग्योन जुजे वाजा भाशेन आमी न्हयच फकत कॅनरा वो कर्नाटका वो सिलोआक वचपाचें ना. आमच्यान मिसियोनार जावंक जाता आमच्याच घरा लागीं रावून. आनी आयच्या ह्या संदर्भान ह्या कॉन्टेक्स्टान आमकां व्हड संदी आसा. पूण सगळेंच अशें ना. मोगाच्या भयणी भावनो, जायतीं आमची भाव भयणां दुसऱ्यांक एकामेकाक आदार दिवंक ह्या भाग्योता भाशेन वावुरल्यान हांवें पळयल्यान. जावं दोतोर, जावं नर्सी, जावं दुसरे वॉलंटियर्स हॉस्पिटलांनी वावुरपी, हे रस्त्यांचेर वावुरपी, आज आमचे मदें असले जुजेवाजा सारके जायते मनीस आसात. देवाक आमी आर्गां दिवया. आयचे पयले वाचप जेरमायस प्रवादेच्या पुस्तकांतलें. आनी हो प्रवादी आमकां सांगता खेरीतपणी आपल्या आपोवण्याची खबर. ह्या आमकां जेरमायसाच्या आपोवण्याची खबर आमकां मेळटा. सर्वेस्पराचें उतर म्हज्या कानार अशें सादलें, कुसव्यान तुका आकारच्या आदीं हांवें तुका वळखलो. तूं जल्मच्या आदीं हांवें तुका संस्कारलो. मोगाच्या भयणी भावनो, आमच्या आवयच्या कुसव्यांत आकारच्या आदीं देवान आमकां सगळ्यांक वळखल्लीं आसात. आनी हेवूय भाग्यवताक ह्या देवान वळखलो. आनीक प्रवादी जावंक, एक देवाचो मुणयारी जावन ह्या जेजूक परगटूंक ताका विंचून काडलो. आयच्या दुसऱ्या वाचपांत भाग्योत पावलो आमकां उगडास करता की सोगट्यांक तो सगट जालो. आनीक ह्या भाग्योताचें जिवीत जरी तर आमी आटापलें जाल्यार तोवूय सोगट्यांक सगट जालो. गरिबां बरोबर तो गरीब जालो. जेजू खातीर ताणें आपलें हे भाशेन इतलें खालतेपण ताणें घेतलें. खऱ्यांनीच
आमच्यान ह्या उतरांनी ताची वाखाणणी केल्यार कोमी पडपाची आनी कोमी पडटा. जेजूक परगटूंक तो धोबी जालो, जेजूक परगटूंक तो पोदेर जालो, काकोणकार जालो आनी कसलीं कसलीं रुपां घेवन एक पिसो कसो जेजूच्या मोगान तो लासतालो. आनीक हीच भाग्योत पावलूची उतरां ह्या भाग्योताच्या जिवितान साकार जालीं. सोकट्याक हांव सगोट जालो अशें भाग्योत पावलो म्हणटा आनी आमचोय हो गोंयचो पूत सोकट्यांक सगोट जालो. पिडेस्तां बरोबर पिडेस्त जालो, अशोकतां बरोबर अशोक जालो आनीक जेजूक ताणें उर्बेन परगटलो. आयच्या शुभ वर्तमानान आमकां मेळटा जेजू म्हणटा बियास्तरदारांक धाडटा आनी म्हणटा पीक तर खूब पूण वावराडी थोडे. तर मोगाच्या भयणी भावनो, जेजू म्हणटा पिकेच्या दोनया लागीं मागात वावराडी धाडूंक. आज असलेच वावराडी असलेच मुणयारी हे पोरजेक गरजेचे आसात. तर मोगाळ भाव भयणांनो, हे आज भाग्योत जुजे वाजाचे परबे दिसा आमकां देवाचो उलो कितें काय? आमकां देव एकूच सांगूंक सोदता. जरी तर जुजे वाज हे दोतोरेंतलो भाग्योत मनीस जालो, आमच्यानूय हें भाग्योतपण आपणावंक जाता. आमी ह्या आमच्या भाग्योत पुता भाशेन हे दोतोरेंतल्या उत्पन्न जाल्ल्या जल्मल्ल्या पुता भाशेन आमच्यानूय भाग्योतपण जोडूंक जाता. हें वळखूंक आज देवाचो आमकां उलो. भाग्योत जुजे वाज सोकट्यांक सगोट जालो आनी सोकट्यांक सगोट जावप म्हटल्यार ल्हानविकाय आपणावप. आस्तीक घोराबो ताणें सोडलो, पाळयांक वाणो घालिनासतना तो भोंवलो आनीक एक फास्ट वॉकिंग मिशनरी म्हणून ताका वळखतालो. मोगाच्या भयणी भावनो, आमच्याय जिवितान आमचें व्हडपण सोडून आमी जेजू खातीर आमी ल्हान जावंक आमकां हो भाग्योत देख दवरता. आमच्याय जिवितान आमी जितलीं ल्हान जाता तितलीं देव आमकां वयर काडटा आनी देव आमचे बरोबर वावुरता. हें आमकां हो भाग्योत सांगता. हे खातीर मोगाच्या भयणी भावनो, आज आमी आमच्या जिवितान कितें करची गरज काय? ल्हाना सवें आमी पळोवया. आमी तो भायलो, तो वयलो, तो खायलो असली भाशा आज ह्या आमच्या गोंयांत चल्लोली दिसती पडटा. जीं गरीब आसात, जीं रस्त्यार भाजी पालो विकतात, वो दुसरीं आमची भाव भयण आसात, तांकां आमी किकोंत करतात. आनी असल्यो शिकोवण्यो आज वयर सरत आसात आनी आमी हे शिकोवणेक जायत तेंको दिता काय? हाचेर आज आमची नदर मारची गरज आसा. तर मोगाच्या भयणी भावनो, भाग्योत जुजेवाजान दुबड्यां धाकट्याचो मोग केलो. आज आमच्याय जिवितान आमी आमच्या घरांनीच रावून, आमच्या गारांतूच रावून, आमच्या वाड्यांत रावून, आमच्या गोंयांत रावून आमी मिस्योनार जावंक जाता. आमच्याय जिवितान हें जेजूचें मिसांव आसा. हें आमी वळखून घेवया. आनीक जीं ल्हान दुबडीं धाकटीं आसात, भायलीं म्हणटात तसलीं आसात, तांकां आमी आपणावची गरज आसा. आनी ज्यो शिकोवण्यो भितर सरतात तांचेर निशेध मारूंक आमी गरजेचें आसा. मोगाच्या भयणी भावनो, पीक तर खूब पूण वावराडी थोडे. आमी मागुया, ह्याय हे आमचे पवित्र सभेक ह्याच भाग्योता सारके यादनीक आमकां मेळूंक. जुजेवाज आमचो गोंयचो पूत आमकां एक व्हड खुशालकाय ताचे परबे सुमयार आमकां जण एकल्याक करपा मागुया. आमी ताचेच भाशेन भाग्योतपण जोडूंक जाता हें वळखून घेवंक. ह्याच भाग्योता भाशेन आमी ल्हान जावन एकामेकाची सेवा करूंक आमकां ह्या पवित्र मिसान करपा मागुया अशें जावं. हे वेळार आमच्या भावार्थाची स्वता आमी उच्चारुया. सोत मानता देवाक, सोरपोदवेदार बापाक, स्वर्गान प्रिथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या
तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभोवलो आंकवार मरयेंतान चलमलो पोंस पिलाता काल ताणें खोस सोंसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मेल्ल्या मदें मदें देंवलो देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गार चडलो सोर पदवेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला थंय तां जिवेन मेल्ल्यांची मुनसुबी करून येतलो सोत मानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचें भक्षणे कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन. हे वेळार ओगेपणांतल्यान आमची मागणी बापाक उबारुया. मागुया आमच्या गोंयांत शांती. मागुया कोविड-19 पिडेंत बोडबोलटल्यांक पुरती भलायकी. मागुया आमी भेदभाव करचो पयस करूंक आनी सगळी आमची मागणी एक करून नोमान मरिये म्हणुया. नोमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुज्या थंय आसा अस्त्र्या मदें सदो आनी सदो तुजो पूज्य येसू भगेंत मरिये देवाची माई आमा पापयां खातीर नीत कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. Tokas papor sur moche, tita tuka ekale. Tokas papor sur moche, tucheste korkashele. Moche hadge. Moche paige, svikar kor auta koshe. Tu samay mo, porgot koru, shubh khabor, sogle aldiru. म्हज्या भयणी भावनो हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर देव मानून घेवं. भोव मोगाड बापा बागयोन तुजे वाजाच्या पोरबे दिसा तुका हे वेदीचेर भेटयता हांव त्या बलिदानांत आमच्या सोम्या जेजूचें कश्ट मरण आमी समोर उमता. ताचे बरोबर आमी तुका मानता तसली बोली जावच्याक त्याच सोम्या जेजूचो पाटलाव करून आमचे दिसा दिसाचे जिणेंत ताच्या कश्टा मरणांत तूं आमकां दिताय तो वांटो उदार मनान घेवन ताचे सारकी आमी जावंक आमकां कुरपा दी. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. हय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवीदारांनी सासणाच्या देवा सर्व काडी आनी सर्व थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो भाग्योंत जुजेवाज तुज्या भक्ताच्या मनाक ही परब समोरमूक तुजे पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताचें पुण्यवंत जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 dolbarazzo, sorves por tu, povit, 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 dolbarazzo, sorves por
खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलीच कुशीन कश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच बरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्यानी सासणी कराराचें रगत, पातकांचें भोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारोवतेलें हें म्हज्या उगडासाक करात. बावडताचो गुटपोर गोठुया. जेसू जेजू मेलो, मेलो, जेसू जेजू जिवंत जिवंत जाला, जाला. जेसू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उणो ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसिस्क आमच्या बागयोन बापाक, फिलिप नेरी आमच्या गोडी बापाक आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्याय आमच्या भावा भयणांची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरजोडीत मुखामोड पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती बागयोन धर्म दिता आनी सर काळी तुका मानवल्यान त्या तुज्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. आमच्या सर्वणाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयल्लें प्रार्थोन विस्वासान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणीत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान अंतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकळुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जशी येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सभे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शिळे संसाराचे पाप काटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी.
ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जेवणान वांटो घेतली सगळीं आमी सुभागी. सोमिया, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. जेजू मोगाडा, म्हज्या काळजांत तूं आयलाय. ह्या तुज्या पवित्र आसण्या पासत तुका दिन वाचता. ह्या आसण्या वरवीं म्हज्या जिवितान तुका ओदीक ओदीक परगटूंक तूं म्हाका कुरपेन भरताय. तुका वाखाणटा जेजू. तुका दिन वाचता जेजू. आमच्या ह्याच गोंयच्या पुता बागयोन चुजे वाजा पासत तो आमकां एक नमुनो आमी तुज्या पावलांनी चलच्याक ह्या बागयोता पासत जेजू तुका वाखाणटा. ह्या वेळार एक कुरपेन भरून आमी आमकां तुका परगटूंक तूं आदार दिताय. असलीच कुरपा आमची भाव भयणां अंतरेकता जांकां तुका शेवंक मेळना. ह्या वेळार आमच्या भाव भयणांक ओत्मीक दर्शन स्पिरिच्युअल कम्युनियन तांचे लागीं कर जेजू. आनी तुका शेवल्ल्या पोरी तांकां भोगूं दी. आर्गां तुका जेजू. महिमा तुका जेजू. दिनवास तुका जेजू. थँक यू जीजस. प्रेज यू जीजस. हालेलुया, हालेलुया. सर्गीच्या बापा, खरो बाबार्थ परगटूंक बागयोंत झुजेन तामोन आसतना कोश्टा वावरान आपलो जीव झरोयलो. ताचे परबे दिसा आमी घेतलेल्या देवीक जेवणाच्या बोडान आमकांय त्याच बाबार्थान थीर कर आनी उतरांनी तशें कोरण्यांनी तो परगटूंक आमकां उर्बेवंत कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सगल्यांक तुमकां बागयोंत जुजे वाजाची खुशाल बरीत परब आवडेता जी ह्या माध्यमा वयल्यान ह्या मिसाचे भेटेन वांटो घेतात. आमचेर सगल्यांचेर ह्या बागयोता जुजे वाजाचो आशिर्वाद आमी मागुया. ह्याच बागयोतान आमी फुडें घालून आमच्या ह्या संवसारांतली ही पिडा नपयत कर म्हूण आमी मागुया. सगल्यांक तुमकां आनीक पावट हॅपी फेस्ट. आतां कांय वेळ आमी पवित्र संस्काराक नमस्कार करुया. Amci
सक्रामेतान रावलोल्या मोगाचे जेजू उलपाय आमची काळजां भोगूंक आमी तुका सासणाच्या सासना. जेजू मोगाडा, तूंच आमचो सोमी, तूंच आमचो दोनी. ह्या पवित्र उंड्यांत हाजीर आसाय. तुका आमी हें तुजें देवपण वळखून तुजे मुखार आमी सरपडटा मोगाच्या सोम्या. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. जेजू मोगाडा, नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. आमकां तुवें ह्या गोंयचे दोत्तोरेक बागयोंत जुजेबाज फावो केलाय. ह्याच बागयोंता वरवीं आमी तुजे सरशीं पावूंक जाता. हेंच बागयोंतपण आमच्यानूय जोडूंक जाता. हें तूं आमकां दाखोड कोत्ताय सोम्या. ह्या गोंयच्या पुता पासत, ह्या बागयोंता पासत जेजू तुका आमी वाखाणटा. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. जेजू मोगाडा, नमस्कार तुका करता. हांव दिन वाचता तुका आयच्या दिसा जल्म दीस मनयतल्या पासत. मागता आमी इल्ल्यान्या कुथिनो ह्या सुपुल्ल्या भुरग्या पासत ताचेर आनी ताच्या आवय बापायचेर तुजो आशिर्वाद घाल. हे वेळार जेजू आमी मागता जल्म दीस मनयतल्या नेल्सन वाज, मास्टर एडन फेर्नांडीस, पास्केला पाशेको, बर्विन दकुना, हे वेळार जेजू तुका दिन वाचूंक सोदतात. आपल्या काजाराच्या दिसा पासत डॅनी आनी सेलिना दकुना, आमावेल आनी रोसी लॉरेन्स. जेजू तुका दिन वाचूंक सोदता. मास्टर एबनर आनी एल्सर पिंटो, तेच बरी केजिया दे कॉस्टा. जेजू बरी भलायके पासत तुका दिन वाचता. डेक्लन देखुना वाकाणटा तुका जेजू दिन वाचता तुका जेजू. जोखी पेरेरा ह्या तुज्या पुताक तुवें तुजो हात लायलोय. जेजू दिन वाचता तुका. हे वेळार जेजू गंभीर पिडेंत आसलोल्या पासत आमी तुजे लागीं विनंती करता. टोनी पेरेरा, सोकोरो गोमेस, लॉरल आब्रांचीस, हेर आमची भाव भयणांची पिडेंत आसा जेजू, तांकांय तुजे मुखार उबारता. जणे आपणा खातीर मागूंक लायला जेजू, तांचोय उगडास करता. तांकांय हो तुजो पिकोणेचो हात लाय.
तूच आमचो सोमी जेजू, तूच आमचो जिवो देव. आयचे पोरबे दिसा जेजू आमी तुजे लागीं विनंती करून मागता, या कोरोना व्हायरस ही पिडा जेजू तुज्या रोगता वरवीं धुवून काड. दर एक कुटुंब जे वडवळटा, जी प्रश्नांनी सांपडल्यांत, व्यसनांनी आसात, व्यसनाची गुलाम जाल्लीं भाव भयणांक जेजू तुजे मुखार उबारता. भुरग्यांचे प्रश्न, आवय बापायचे प्रश्न, घोव बायलांचे प्रश्न, जी कुटुंबां बिगडच्या दशेर पावल्लीं आसात, घोव बायलां मदें एकवट ना, इवूय नातीं जेजू तुज्या रोगतान धुवून काड. तूच आमचो जिवो देव, जिव्या देवा तुका वाखाणटा. जिव्या देवाक वाखाणटा, सगळ्या काळजा दिन वाजता. जिव्या देवाक वाखाणटा, सगळ्या काळजा दिन वाजता. जिव्या देवा मोगाचे जेजू, हे वेळार तुका आख्खो संवसार उबारता कोरोना व्हायरस पिडेंत वडवळटलो. तुजे उमोडीक रोगत शिवराय आनी हो संवसार पेकय. उबारता तुका आमचे बोडदेचो वाठार, आमचें गोंयचें राज, भारत आमचो देश, अमेरिकेचो देश, रशिया, कॅनडा, ब्राझील, UK, ह्याय देशाचेर जेजू तुजी नदर घाल. इटालिया, फ्रांस, स्पेन, जर्मनी, आफ्रिका, मोजांबीक, गाल्फ, आख्या संवसाराचेर जेजू तुजें उमोडीक रोगत शिवराय. जेजू मोगाडा, ह्याच तुज्या रोगता वरवीं हो संवसार पेकय. बापा म्हज्या मोगाडा, तुजेरूच आमी विस्वास ठेवता. तूच आमचो बाप, तूच आमकां सगळ्या वायटांतली निवारताय, हें आमी वळखून घेता. बापा म्हज्या मोगाडा, बापा म्हज्या मोगाडा, बापा म्हज्या मोगाडा, बापा म्हज्या मोगाडा. व्हड व्हड विस्वास तुज्या मोगार ठेवता. तुजेर पातयून तुज्या गोपांत लिपता. हांव पूत तुजो म्हजो तूं बाप म्हणटा. तुजे वसलो बापूय म्हाका मेळना. बापा म्हज्या मोगाडा, बापा म्हज्या मोगाडा, बापा म्हज्या मोगाडा, बापा म्हज्या मोगाडा.
हे वेळार ओगेपणांतल्यान बागयोन सुजेबाजाचे मजतीन आमची मागणी जेजूक उबारुया. आमच्या कुटुंबाची मागणी, आमची जण एकल्याची मागणी घालुया. आमच्या कुटुंबांतली पिडा, प्रश्न जाणी आपणा खातीर मागूंक लायला तांचोय उगडास करुया. ओगणीत काकडुतीच्या देवा, आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडींत कोश्टवतल्या पासत आमची मागणी तुजे मुखार उबारूंक आमी हांगासर आसा. ही पिडा संवसारांतली नपयत जावंक जेजू तुजोच आशिर्वाद आमी मागता. हे पिडेंत दोगदोगतल्यांक इलाज, पिडेचेर जी वखदां आयल्यांत ती पोरजेक नितीन आनीक स्वतान पावूंक तुजो उजवाड. हे पिडेक लागून जायतीं जाणां बुकेन आसात, धंदे सोंपल्यात, बेकारी वाडल्या, लोक रिणांनी बुडला. असलेंय सगळें जेजू दोयाड काड जावं उत्पन्न कर आनी जीं दोयाड जाता तांकां तुज्या आशिर्वादान भर. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांक पोरजेच्या बरेपणाक उपकारता तसले कायदे काडूंक तुजो उजवाड दी. आमी हे पिडेचेर झुजूंक जाता, मास्क घालून, सोशल डिस्टन्सींग सांबाळून आनी तुजे मुखार सरपटून हें वळखूंक आमकां तुजी कृपा, तुजो आशिर्वाद दी जेजू. आमेन. Bogi wąsania amcia bawa, winoj dia tuci mozut bawoj. Sakshi dium Jesu bawat pusru, urben bor amka sagoy. Suse vasa amcia bawa, tuce basot Arga moima, Bapak Jesu, povitratmia, Arga moima, sasna, sasna.